जाण जे जमल्यात ते आमी हांगा पुलीस स्टेशनाचेर पी आयक मेळपाक येयल्ले. जो प्रदीप माज्जी आमचो एक जो आमचो फ्रेंड, आमचो भाव, आयज तेची फॅमिली सगळी आनी आमचे सगळे गांवचे लोक हरमलचे अशे आमी सगळे जाण आयज मेळपाक गेले तेन्ना पी I आमकां मेळोंक ना. तेचो पी एस I जो आसा तेणी आमकां एप्रोच जाला आनी तेचे कडेन जे आमी डिस्कशन केलां आतां त्या प्रमाणे तेची फॅमिली आयज सामकी 5 दीस जाले रडोवन काडटा. आयज त्या भाशेन तेचे सगळे आयज शेजारी जो आमी गांवचे लोक, आमचे सगळे जाण आयज लोक वचोन वचोन गावता त्या वाटेन आयज सगळे सोदून सोदून येतात. कोणाक तो आंबोली दिसलो, कोणाक तो चंदगड दिसलो, आजरा दिसलो, अशा पद्दतीन सगळे वचोन तेंच्यांनी आयज सोदून तेका ट्राय केली. जाल्यार ज्या टायमार ते आयज थंय पावले, तेचे फ्रेंड सर्कल सगळे जावं फॅमिली, त्या टायमाचेर तांकां आयज अशें सांगलें की आमी फुटेज दाखोवंक शकना, हें जें कितें आसा ते तुमी आमकां पुलिशेचो तुमचे रिपोर्ट येवपाक जाय, तेच्या उपरांतूच आमी दाखोवंक शकता, नाजाल्यार आमी तुमकां दिवंक शकना, दाखोवंक शकना. तेका आयज 4-5 दीस जाले. तेका आमी हांगासर जेन्ना कॉन्टेक्ट केले तेंकां, तेंच्यांनी सांगलें आमकां त्या आमच्या पी एस आयन की ऑलरेडी आमचें हें जावंक ना, तुमच्या कडेन जाय जाल्यार आमचो एक पुलीस धाडटा थंय सोदपाक. कळ्ळें? हेचो अर्थ तेंच्यांनी आयज 4-5 दीस कांयच केलें ना असो तेचे ठरता. तेंकां विचारलें, सीडीआर रिपोर्ट येयला? ते म्हणटात ना, तेंच्यांनी धाडूंक ना. एक्च्युली तेंच्यांनी फॉलोअप करप तो नॉर्थ एस पी कडेन आनी तो घेवप. तो काल येवपाचो आसलो, कालूय ना. म्हणटकीर तें जालें. पण आतां जें कितें आसा पळय तपासा बद्दल तेच्या ते आमी सॅटिस्फाय ना. आमचे सगळे जाण बेजार जाल्ले आसात. तेन्ना सगळ्यांनी आतां अशें आमी ठरयल्लें आसा, तेंचे कडेन जें कितें डिस्कशन करूंक जाय तें आमी केलां आनी तांकां आमी निमाणें आतां वॉर्निंग दिता की आयज 24 वरां भितर तेंच्यांनी ताका सोदून हाडचो, ना जाल्यार हेचे फुडलें डिसिजन आमी घेतले आनी सगळे जाण हांगा बसतले म्हणून. आंबोली हेचेर पावलो, चेक पॉयंटाचेर तेंच्यानी आमकां फुटेज दाखयली, गाडी क्रॉस जाल्या म्हणून. क्रॉस जाल्या, आमी तांकां आजऱ्या स्टेशना वयल्यान तो पावस त्या वटेन बायपास जाला खंय दाखय म्हणल्यार ते आमकां एलावड ना. कित्याक एलावड ना? फुडल्यान म्हणल्यार हयसून फॉरवर्ड जावंक जाय केस ना, तुमी लेटर घेवन येवंक जाय की आमकां दाखय म्हणून सीसीटीव्ही फुटेज. ते आमकां दाखयना जालें म्हणजे तेणी क्रॉस केलें की ना ती कळना. फुडें तरी आमी बाळूमामा वचोन येयलो, रातभर थंय भोंवलो आनी येयलो. आता पे हयसून पी I कितें म्हणटा? फॉरवर्ड जायना केस. ना, तेच सांगलें म्हणून आतां. केस म्हणटात ती न्हू, 4 दीस जाले केस फॉरवर्ड जावना. हेंच्यांनी स्वतः कितें फॉरवर्ड करूंक ना जाल्यार पुलिसांनी काय फुडें मॅचेस फॉरवर्ड करूंक जेव्हा जाय. आता मोर्चा येयलो तेव्हा तर आता त्यांनी बसयले, हे केले सगळे आतां केला. हे 4 दिसांक तेंच्यांनी कांयच करूंक ना. आणि ते सायटीन सांगता की आमच्या व्हॉट्सअपाचेर फॉरवर्ड जाल्ले प्रत्येकाच्या ग्रुपान. ग्रुपान व्हॉट्सअपार फॉरवर्ड जावन फायदो काय? कॅमेराचेर येवपाक जाय. ती गाडी क्रॉस जाली आजऱ्या काय ना ती. टू व्हिलर रोखडी आडोवंक गावता. ग्रुपार येयल्यार ते गाडी रोडार भोंवता ती रोडावयली गाडी तांकां कशी कंप्लेंट गाडी 5-5 दीस गाडी सोदपाक. गोवा रजिस्ट्रेशन गाडी, कंप्लेन गाडी, कंप्लेन गाडी, गाडी धरूंक जाय तेंच्यांनी. रोडावयली गाडी मेळपाक तेंच्यांनी सीसीटीव्ही फुटेज चेक खंयची केले रोडावयली ते करीत ना, कित्याक हांगा ते फॉरवर्ड जायना म्हणटात केस. ओके. हे सबंद ऑल गोवा हितून धाडूंक जाय न्हू. पंढरपूर हेंचे मॅचेस धाडूंक जाय, ज्यांची देवस्थान थंय तेंच्यान धाडूंक जाय. आमची न्यायालयाची फोकाणां जाल्यात, फोकाणां. सामान्य मनशाक म्हणटात तो न्यायच ना. तो घरांतसून भायर गेलो 4 दीस जाले, पूण पुलिशेन 4 दिसासून अजून कांयच करूंक ना. आनी आतां ज्या वखतार आमी मोर्चा आमी घेवन येयलो त्या वखतार पुलीस ह्या जालें. आतां महाराष्ट्रान तेंच्यांनी सगळ्यांक इन्फॉर्म करूंक जाय आसलें. जर गोंयाची गाडी महाराष्ट्रान भोंवता, हेंच्यांनी इन्फॉर्मच करूंक जाय, ते धरतले कशें म्हाका हेचेर? आनी आमकां लोकांक त्रास करता. आनी ही जी केस आहा, 4 दीस जाले. जर ते व्हडले एमएलए हेच्या हे नासतले आसले पुलीस त्यांच्या फाटसून, आयज गरिबाची अशी परिस्थिती आहे ह्या पुलीस आनी स्टेशनाची. गरिबाक तर हेल्प करिना. गरिबाक आनी हेल्प गरिबाक हेल्प करिना. करूंक लागते. आमी तितले पयशे घालना न्हू. आमी आतां 4 दीस जाले, आमच्या पोटान वच ना. आमचो भाव तो हे जर तेच्या कोणाचे जर आसलेले जाल्यार ते धांवतले आसले रोकडो सोदून सादी हाडटले. सादी तांकां टू व्हिलर मेळना तांकां. हे पोलीस आसा ते टू व्हिलर मेळना. आतां केपें अख्खे वाटेक पोलीस आसा सगळ्यांक आडोवपाक. थंय कोण ना. नंबर प्लेटय मेळना तुमकां आतां. मनीस सोडून घाल, टू व्हिलर मेळना तांकां सादी. आनी आज तेका तेका आमी क्वेश्चन केला पयलो की तुजो सीडीआर रिपोर्ट पावला काय? तो म्हणटा तेंच्यांनी धाडूंक ना. एक्च्युली हेंच्यांनी नॉर्थ एस पी कडेन फॉलोअप करा, तो सीडीआर रिपोर्ट ना. दुसरें आजरा जे आसा पळय त्या त्या एरियेत तो गेला, थंय फुटेज दिसता. पूण तेका आमी हे हे केली रिक्वेस्ट त्या पुलीस स्टेशनार आमचे कोण कोण हे केल्ले, तेंच्यांनी सांगले फुटेज आमी दिवंक शकना, हेंचो रिपोर्ट येवपाक जाय. तेंचो रिपोर्ट ना. आयज 4-5 दीस जाले, तेंचे कांय फॉलोअप ना. ते आतां सांगतात आतां आमी टीम धाडटा तुमकां, जाल्यार तुमी वांगडा या. हें कितें हें आन्सर? त्या वखतार हें जालें. टीम ना मनीस कितें म्हणटा? जेन्ना लोक जेन्ना लोकांनी बोवाळ केला तेन्ना तो साहेब सांगता आमची टीम धाडटा म्हणून. टीम न्हू. अरे पूण 4 दीस जाले, तुमी केल्यात कितें? आतां एक खुणी मारलो जाल्यार 24 वरां भितर तुमी धरतात. ड्रग्साची केस पासून तुम्ही 24 वरां भितर खिगडे हैदराबाद राजस्थान तिकडे वचोन घेवन येतात. जाल्यार हो भुरगो एक गोंयची रजिस्ट्रेशन जाल्ली गाडी तुमकां जर मेळना आनी तुमकां 4 दिसांनी रिपोर्टूय ना जाल्यार तुमी गोंय हांगेले महानगराचे पुलीस स्टेशन करता तरी कितें?